तुमचे हितूर सांगता न्हू पळय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्हू खूब लोक अशे बेकार आहा त्यामुळे न्हू चड करून न्हू आमची सिनियर आसता न्हू त्या बायलांक चड प्रॉब्लम आसता कितें आसता तेंची थोड्यांची कितें आसता थोड्यांची भुरगीं तांकां पळयना तांकां घोव आसना तांकां एक एक हँडिकॅप मनशाक पळोवचें पडटा म्हणून तसल्या मनशांक न्हू कितें करतलो तूं तसल्या मनशाक चड चिंतूंक जाय तो न्हू ताका लागून अशें रॉ मटेरियल दिवन बा घरा कडेन इंडस्ट्री बा दी जाल्यार बरी तशीच हांवें इंडस्ट्री मागल्या कित्याक आमची ऑलरेडी गव्हर्मेंट जमीन आहा पळय थिंगासर तर आख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमच्या एक 7,000 तरी हें जाय जॉब गव्हर्मेंट न्हू बरी व्हडली इंडस्ट्री नॉन पोल्युटेड घाली गव्हर्मेंट आनी तेजो सेल बरो जावंक जाय गव्हर्मेंटाकी फायदो जाता पळय तसलो तसलें तर करीत न्हू जाल्यार आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जातले आनी शिकलेले आनी तशें शिकोवंक नासलेले मनशांक अशें मागलाय म्हणून थिंगासर तेजे टॅक्सी बद्दल कितें म्हणटात टॅक्सीच्या बद्दल कितें आहा न्हू पळय हें टॅक्सी कार न्हू कितें आसता हे सगळे मेहनत करपी आनी ते लोन बा काडून न्हू ते टॅक्सी घेता आपल्यान मागीर कितें जाता न्हू तांकां कितें आसता आदींच टॅक्सी चड जाले आनी भाडी तांकां थोडी मेवता तांकां एक दिसाक एक मेळटा 2 मेवता ताका लागून कितें आहा न्हू ताका लागून तांकां न्हू अशें आनीक एक्स्ट्रा जावंक काडना हें आहा तेतूनच काबार करपाचें आनी म्हाज्या हिसपान आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर हे 100% हें सॉल्व करतलो तांकां मिटींग आपयलें हय ते बरे भाशेन तांकां आपोवन तें करूंक जाय म्हणलें न्हू पळया कशी मिटींग जाता पळय ती कित्याक म्हाजे फुड्यान ते येयलेले आहा जाल्यार मागीर हांवूय तांकां मागीर कितें तरी सजेशनां दितलो सॉल्व करपाक तुमी सपोर्ट करता सर टॅक्सीकारांक म्हाका जाय सगळ्यांचें बरें जालें कोणाचें तशें कोण दुगोवलेलें नाका कोणाचें पोट मारपाचें थँक्यू